वेलकम टू माय चॅनल. आज हांव गऱ्याची बस करून दाखयता. सगळ्यांना केळ्याची करतात, हांव आज गऱ्याची करून दाखयली. ही माझी रेसिपी गऱ्याची. हे पळय हांवें ते गरे मिक्सराक लायल्या आनी बरे बारीक वांटून घेतल्या. कितें सगळें सारकें एकजीव जालें. आनी आतां ताका कितें कितें साहित्य घालपाचें तें सांगता. जिरें घालपाचें 2 चमचे, सोडा घालपाचो खावपाचो अर्द चमचो आनी मीठ चवी पुरती. आनी गरे गोड आसता न्हू, ताका लागून साखर एक 4-5 चमचे घालपाचे. तुमकां जाल्यार चड घालपाचें म्हण हांव 4-5 चमचे घालता. कित्याक गऱ्याक गोडी खूब आहा, तें गोड आहा. मिक्सरांतले काडले आनी तोपान वतले बारीक. तितून सगळे जिरे, हलको सोडा, साखर सगळे घातले आनी अशें बरें दवरलें पयलीं. एक जीव जावपाक जाय न्हू म्हणून हे सगळें सारकें केलें हांवें ताका. आनी आतां हांव पीठ घालता भितर. कितलें आहा हे तितलेंच पीठ घालता आनी बरें मळटा. आज मळून दवरता. फाल्यां मागीर सकाळीं उठून तेजे बन्स करता. तिखट कितलेंच हेका लागता तशें तितलेंच पिठान उदक घालप ना भितर. हांवें उदक घालूंक ना, फक्त गऱ्याचें हें करून हांव हें पीठ मळटली आनी सारकें एकजीव करून गोळो करून दवरतली. हें पळय सारकें हांवें मोव आनी सारकें लुसलुस मळ्ळां आनी सकयल बसून मेळना. वयर बी वाट्यार बी हांवें मळूंक ना. सकयल बसल्या आनी नेटान सारकें मेळना. कित्याक बरें येवंक जाय सारकें फुगोवन गरगरीत पीठ. हें पळय जिरें बिरें सगळें सारकें दिसता. जिरें चड घातला हांवें कित्याक वास येयलो काय बरें जाता वासारूच तें. आनी चड साखर घेवं तुमकां जाय जाल्यार तुमी साखर चड घेयात. हांवें चड घेवंक ना गऱ्याक लागून. आतां तें बारीक बारीक गोळे करून मागीर तें लाटपाचें. सारकें लुसलुसीत आनी मोव मोव येयले. बरें सारकें फुगतालें. हे पळय आतां गोळे करून जालें. आतां लाटून घेता तें सारकें बारीक सारकें अशें लाटपाचें. खंय दाट खंय पातळ अशें ना. तोणी सारकी भोंवडपाची. हे पळय आतां हें जालें लाटून जालें म्हणटकूच हांव भाजपाक घालता. सारकें अशें भाजपाचें. व्हडलो न्हू म्हणल्यार एकूच येता तो. पळय मागीर परतपाचो. पळय काय बरो सारको बॉल कसो फुगला पळय. हे पळय बन्स कशें भाजून जाल्या पळय बरें फुगल्याक सारकें आनी फुसफुशीत सारकें. अशें राती पीठ मळलेलें आतां तें लाटलें आनी भाजूनूय काडलें. सारकें फुसफुशीत इतलें जालें जाल्यार चड गोड ना चड हें ना सारकें जालें. तुमी तुमच्या कडेन अशें गरे उरलेले आहात जाल्यार करून पळया. आनी म्हाजी रेसिपी ही आवडली जाल्यार शेअर करा.